आयज दोन पंचायतींनी हे घेतले आनी मेजर इशू कितें आसा? मेजर इश्यूज डिफरंट डिफरंट एरियांनी आहा. म्हणजे तूं जर आतां सकाळीं पयलीं आमी तुवें विर्नोडा, पार्शे, आगरवाडा घेतले जाल्यार तेंचे इश्यूज कम्प्लिटली डिफरंट आहा. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस जिसके पैकेट में होगा प्लस एफ साइन, इसमें होते हैं iron, zinc, folic acid, vitamin A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं तुम्हें संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन, अब घर घर में पंचामृता. तेंचे इश्यू इलेक्ट्रॉनिक सिटी थंय येता, IDC आहा, रोड्स हे कॉमन आहात सगळे कडेन, तेंचो इश्यू जाता डिफरंट आहा. हांगासर कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान मेजर इश्यू CRZ आहा, प्लस सायलंट झोन केल्लो आहा. सो हे मेजर सद्या ट्युरिजमाचेर हे टोटल एरिया आहा कोस्टल बेल्ट ही ट्युरिजमाचेर डिपेंडंट आहा. आनी ट्युरिजमाचेर आसल्या कारणान हे असले सायलंट झोन जावं किंवा CRZाचे रिस्ट्रिक्शन आसल्या कारणान ट्युरिस्ट फुटफॉल कमी जाला आनी तेका लागून आमच्या स्थानिकांक सफर करचें पडटा. तेका लागून आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेतल्या की हे सायलंट झोन आहा ते खंय तरी कितें एंटरटेनमेंट झोन जावं किंवा आनी कितें जावं जेणे करून आमच्या हांगासर स्थानिकांक ट्युरिजम प्रमोट करपाक मेळटा आनी तेंचो वेवसाय ह्या क्षेत्रान वाडटलो. ताका लागून ऑलरेडी दिल्ली एक मिटींग जाल्ली आहा CRZ ministry कडेन आनी CRZचे आमचे सगळे डिपार्टमेंट, एनवायरमेंट मिनिस्टर आहलो, आमी आहले थंयसर, हे डिस्कशन जाला. म्हाका दिसता बेगिना बेगीन वे आवट हेचेरूय येतलो. ट्युरिस्टांक फॅसिलिटी कमी आसा अशें दिसता? ट्युरिस्टांक फॅसिलिटी कमी आहा डेफिनेटली. प्रत्येक बिचार आमकां पार्किंग, टॉयलेट, चेंजींग रूम हे गरजेचे आसा. फर्स्ट आमचो ऑलरेडी तुमचे म्हायती खातीर सांगता, तेमवाड्यार मोरजे ह्यो आमी पार्किंग घेतल्या, 44 व्हिलर्स आनी 150 टू व्हिलर्साची पार्किंग घेतल्या. थंयसर ओपन एअर जीम करपाचो आमी प्लॅनिंग केला. Toilet, changing room, information centre हे सगळें थंयसर घेतला आनी तेचो टेंडरूय फ्लोट जालो 4 दीस पयलीं. सो बेगीन बेगीन तें कामूय जालें. सगळ्यात पयलीं खुशीची खबर आमच्या मतदारसंघात पयले फावट मोरजे म्हणजे आख्ख्या कोस्टल मोरजे आमी प्रोजेक्ट हाडटा तो पार्किंगेचो तो तेमान. आतां दुसरें आहा तो हरमला. हरमला प्रायवेट जमीन आसल्या कारणान आमकां NOC मेळना. एक्विजिशन प्रोसेस आमकां जाता तितलो ट्राय करपाचो प्रयत्न ऑलरेडी नोड मूव जाला, तेचेरूय काम चालू आहा. केरी ऑलरेडी थंयसर एनटीसी एरोजनाचें काम चालू आहा. थंय 5 भाशेचे डिफरंट गार्डन्स बारीक बारीक घेतलेले आहा. आतां उरता तो आशव्या. आशव्या किरणान सांगलें त्या प्रमाणे थंयसर जागो ना. सो जागो ना तेका लागून आमी प्रयत्न करतात जो गव्हर्मेंट लँड आहा PWD तेचेरच अपलिफ्ट करून थंयसर धाकटोसो एक चेंजींग रूम करपाचें. पूण मेजर हे आमी ऑलरेडी घेतला. स्पेशली पार्किंग आहा. आयज पळयता ते आशव्या सगळे पार्किंगेचो प्रॉब्लम आहा. थंय पार्किंगेक आमी ऑलरेडी आमचें चिंतप केलां चालू, कित्याक थंयसर CRZ लागता. CRZाची NOC शिवाय आमी कांय करूं शकना. सो हे विशय आहा ते आमी हातीन घेतलेले. पूण हे जातलें डेफिनेटली जालें. टेंडर फ्लोट एक जालो मरे, दुसरो आतां करपाचो. फाटल्या मिनिस्ट्रीक अशेंच मिनिस्टर मिनिस्टर आसलेलो, फाल्यां एका मिनिस्टर असोच आसलेलो, मिनिस्टर फाटल्या फावटी अशेंच मिनिस्टर आयले, जनता दरबार घेतले, मागीर आश्वासनां दिल्लो जाल्यार टेंडर फ्लोट जावचो नासलें. टेंडर फ्लोट जालो आनी तेंचे आमचे ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर इतले एक्टीव आनी एग्रेसीव आयज सगळ्या पंचायतीचें बरोवन घेतला, ते फॉलोअप करतले आनी म्हाकाय परत परत फोन करून विचारतले. कामां सगळीं जातलीं. फाटल्यान वतलो तुमी पळयतात GNH.